आज गाडवस महाराज आणि रामकृष्ण देवस्थानाचो कलश प्रतिष्ठापना आणि मूर्ती प्रतिष्ठापनाचो उत्सवाचे निमित्तान आज आम्ही मनमोळ्या बेटकी खांडोळे ह्या भागात आसा। देवाची श्री गाडवस देव श्री रामकृष्ण देवाची आम्ही सगळ्यांनी वाजत गाजत देवाची मूर्ती हाडलेली आसा आणि सगळे आमचे ग्रामस्थ आमचे सगळे बड्या उमेदीन दिंडी घालता। या वाड्या वयल्या किंवा गावच्या लोकांची मागणी आशिल्ली देऊळ जे आसात हे सुशोभित जावचे आणि ते देऊळ एक एकात्मतेचे प्रतीक जावचे या दृष्टिकोनांतल्यान ज्या वेळाचेर हांव 2017 आमदार जाल्या नंतर हांगा आयलो त्या वेळाचेर एक उतर दिल्लें आशिल्लें की सगळ्यांच्या सहकार्यान आज खास करून म्हज्या मनमोळेचे सगळे जाणते हांव इतलेच खातीर म्हणटा जांकां विचार आसा जांकां आचार आसा आणि त्या आचाराच्या माध्यमातून एक संस्कारमय अशी ह्या वाड्यावयल्यान पिढी घडची आणि ती घडत आसा ह्याच दृष्टिकोनांतल्यान देवळां ही खूप म्हत्वाची आसा। ही देवळां एक ज्ञान केंद्र जावन आसा। ही देवळां एकात्मतेच्या प्रतीकाच्या बरोबर एक विचारांचे एक केंद्रबिंदू जावन आसा आणि ह्याच अनुषंगान एक या सगळ्या ग्रामस्थांच्या किंवा भाविकांच्या किंवा जे कोमिसांव जे आसात जे महाजन जे आसात त्यांच्या आज मुखाचेर एक हासरो आयिल्लो आसा। मागणी आशिल्ली पूण सुरवात करपाक कोण तरी आशिल्लो आणि म्हाका दिसता हांव तांचे सगळ्यांचे बोलून आभार व्यक्त करता अभिनंदन करता की ज्या तरेन तांच्यांनी ही सातत्य ह्या देवळाक लागून धरून घेतले। गांवचो एकंदरीत एकवट हांव सदांच म्हणटा की एकवट हो खूब म्हत्वाचो आसा। मतभेद आसतलेच पूण मनांतले न भेद जाता आसतना गांवच्या उदरगती खातीर गांवच्या आमच्या भावी पिढी खातीर हे देवळां बांदप हे तितलेंच म्हत्वाचें आशिल्लें। सगळ्याच्या फुलते फुलाच्या पाकळेच्यान आज ही येदी व्हडली वास्तू नवें देवूळ आज हांगसर उभारलेलें आसा। हेजें सगळें श्रेय जर कोणाक जर वता जाल्यार म्हजे सगळे ह्या सवंगड्याक वता ज्याने एक निर्धार केलो एक निश्चय केलो की म्हजे गांवांतलें देवूळ येणारी जी भावी जी पिढी जी आसा ते पिढी खातीर उपयुक्त ठरतले आणि त्या दृष्टिकोनांतल्यान त्यांचे जीवनाचो मार्ग प्रवास सुंदर आणि सुखमय जावचो। गाडवस देव आणि श्री रामपुरुष ह्या देवांनी तांकां बरे तरेचें आरोग्य यश प्राप्त करून दिवचें अशें श्रीचरणी हांव प्रार्थना करता। बाकीचे जे सुशोभीकरणाचे काम जे आसा ते येणाऱ्या काळान भितर जातलेच जातले। म्हाका अपेक्षा आसा ह्या वाड्या वयल्यान म्हाका कांय नाका फक्त एकंदरीत ह्या सगळ्यांनी हातान हात घालून गुण्या गोविंदान रावचो हे एकमेव
संकल्प आणि ही एक इच्छा, ही सदिच्छा ह्या वेळाचेर हांव व्यक्त करता. कारण गोंयांतलो जो बहुजन समाज जो आसा आणि खास करून जो अनुसूचित जमातीचो वर्ग जो आसा तो एकंदरीत अनुसूचित जमातीचो वर्ग एक संघ जर रावलो जाल्यार एक मोठी ताकद जाता. पण बरेचशा ह्या त्या कारणां खातीर आमी विभागलेले आसा. पण हे जावपाक जायना आणि म्हणूनच कसलेच कशी अपेक्षा न पळयता ह्या लोकां बरोबर हांव फाटल्यान उबो रावलो, तटस्थ रावलो. हांव खूप अभिनंदन करता म्हज्या कार्यालया कडेन आणि म्हजे मित्र विश्वासनाथ गावडे आणि ह्या देवस्थानाच्या सुरवाती बुनियादीचे पासून ते उभारणी पासून सुद्धा जो फुडाकार घेतलो
मागीर ती मानसीक उदरगत आसूं सर्वांगीण उदरगत आसूं विचारांचें देवाण-घेवाण आसूं आणि ह्या देवा कडेन तांची आशिल्ली भक्तिमय अशें वातावरण किंवा तो वार जे घडून हाडटले तातूंतल्यान एक भजनाच्या माध्यमांतल्यान म्हणूं नाका की संस्काराचे पिकेदार जावचे हीच अपेक्षा म्हाका ह्या ग्रामस्थां कडल्यान आसा आणि त्याबद्दल त्यांच्या मनापासून जे आज सगळे तरेचे मूर्ती प्रतिष्ठापना काल मूर्ती हाडल्यापासून आणि ती आज त्याचा कलश प्रतिष्ठापर्यंत जाईपर्यंत त्यांची जी मनोकामना जी आसा त्यांचे दुःख पयस करून सातत्यान त्यांच्या पदरान सुख घालचे असे श्रीचरणी हांव मागता आणि मुखावयली आमची जी भावी पिढी जी आसा ती एकसंग एका विचारान मुखार सरपा खातीर तांकां देवान बरे तरेचे बळगें यश प्राप्त करून दिवचें अशें मागता आणि परत एकदा सगळ्या भाविकांचे भक्तजनांचे महाजनांचे आमचे पुजारी आहा त्या पुजारी आणि सगळ्यो म्हज्यो महिला भगिनी मागीर जाणटी म्हजी ल्हान आवय आसूं आजी आसूं ताई माई आसूं ल्हान म्हजे माणकुरी भुरगीं आसूं तांकां बरे तरेचे निरोगी आरोग्य प्राप्त करून दिवचें अशें परत एकदा प्रार्थना करता आणि हो गोडोचो उत्सव ज्या तरेन ह्या कामाची रूपरेषा आणि ज्या तरेन ह्या कामाचे स्वरूप ह्या सगळ्या भाविकांनी आणि महाजनांनी हातान घेतले कसलेच तरेचे न भिता हांव परत तांची तपणाय करतलो हांवें तांकां पयलूच सांगिल्लें आशिल्लें भिले जाल्यार आमी कांय करपाक शकना भिवपाक जायना आणि आसा त्या परिस्थितीचेर मात करून जी वस्तुस्थिती आमकां निर्माण करपाक जाय ती तांच्यांनी आज केल्ली आसा आणि म्हणूनच त्या वस्तुस्थितीचेर त्या परिस्थितीची रणगाडे न करता आसतना आपलें कितें ध्येय आसा त्या ध्येय तांच्यांनी आज अचीव केल्लें आसा तांच्यांनी आज तें प्राप्त केल्लें आसा त्या बद्दल सगळ्यांच्या मनापासून अभिनंदन काम करता आसतना कितें चुकलें माकलें किंवा कोणाचेर शाब्दीक एखादी चकमक जाली आसतली पूण ती चित्रपती सोडपाची गरज आसा कारण हें जाताच जाता आणि जो मनीस एक बेमलेच्या देठापासून जो एका देवळा खातीर काम करता तें तो केन्ना उलयतलोच पूण डेफिनेटली तो बऱ्या खातीर उलयता आणि ज्या मनशाक राग येता पळय तो मनीस प्रामाणीक आसता आणि हांव एकूच गोश्ट सांगपाक सोदता लास्ट तुमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान मनान जें कितें आसा तें तर जनां भितर हाडात कारण देव आमकां सगळ्यांक पळयता मनान एक आणि जनान दुसरें तें जावपाक जायना आणि म्हणूनच देवळां ही खूप अत्यंत महत्वाची आसा लोक एकसंग जावपा खातीर विचार येवपा खातीर आपले कितें प्रसंग आयलो त्या प्रसंगाचें निवारण करपा खातीर आणि ह्या गांवचेर सगळ्यो काही गोश्टी दिवपा खातीर आमदार येनातन हांव कटिबद्ध आसतलो परत एकदा बाबलो भाई बाकी सगळे आमचे तुकाराम भाई बाकी सगळे जे आमचे बुजुर्ग जे हांगसर आसात म्हणजे सगळ्यांचे हांव मनापासून आभार व्यक्त करता म्हाकाय इल्लीशी सेवा करपा खातीर संदी दिली त्याबद्दलूच तुमच्या देवान बरें करचे आनी देवाचे तुमचे आभार व्यक्त करता इतलेंच सांगता आणि ह्या देवान तांचेर भरभराटी आणि तांचे स्वप्न साकार करपा खातीर तांच्या पंखाक बळगें दिवचें हेंच ईश्वर चरणी मागता आणि परत एकदा सगळ्याक आजच्या ह्या मूर्ती प्रतिष्ठापना आणि आपल्या कलश प्रतिष्ठापनेच्यो शुभेच्छा व्यक्त करता. टाटा